आज नियाळ करून देवाचे उतर काढला. माथेवाच्या वांजेलान 7व्या अध्यायात 7वें वाक्य हांगासर देवाचे उतर सांगता. मागा आणि तुम्ही घेतल्या, सोदा आणि तुमका मेळटले, बोडया आणि तुमका उक्तें जातले. मागल्यार मेळटा वय मग मागीर परतून सोदची गरज आसा गे तर कित्याक सांगता देव सोदीचे. परतून पावानांतल्याक जेजू म्हणटा बोडया म्हणटा. मागल्यार तुम्ही घेतल्या तर देवा जेजू सांगता. परतून आनी इल्लेशें तुमकां चड काम करूंक सांगता. कित्याक म्हणटा परतून सोदूंक सांगता. परतून पावानांतल्या कितें म्हणटा बोडोवंक सांगता वय न्हू. कित्याक सांगता जावं पुरो देव कळीत जाता गे. कित्याक सांगता मागल्या पेक्षा देवाचे उतर फेल जायना वय न्हू. मागले देव खंडीत जावन दिता. पूण त्या उपरांत जे देव सांगता परतून आमी सोदीचे खंय पावनांतल्याक वचून दारार पडयचे खंय. पण आमी समजता की कित्याक सांगता देव. कित्याक आमी मागतना आमी मागचे म्हळ्यार कितें काले कितें आमकां गरजेचें मात्र आमी मागता. थोडे फावटी मागले मेळना जाल्यार निराश जाता वय न्हू, बेजार जाता. देखून देव कितें म्हणटा सोडी नाकात, तुमी परतून सोदूंक सांगता. कित्याक म्हळ्यार आमी आनी एक मॅट एक्स्ट्रा करीचे. कित्याक तें मेळना तर आमी कितें करीचे. नॉर्मली आमी करता वय न्हू, आमी करता. कित्याक म्हळ्यार आमकां मागले मेळना जाल्यार घरा बसून मागता मागीर कितें करता सोदून ब्रदर सेबास्टियन चर्चीन येता. थंयसर ताच्या मागण्या वेळार मेळना जाल्यार परतून कितें करता आनीक आमी ताच्या मोबायलार कॉल करना वय न्हू. म्हळ्यार आमचे प्रयत्न आमी सोडूंक ना. कित्याक देव पळयता. तशें म्हळ्यार तसो अर्थ अशें न्हय की तुमकां फेथ भवर्त ना म्हूण अर्थ न्हय. मागले थोडे फावटी तुमकां सांगतात जावं पुरो इतलें मागताय तुका भवर्त ना म्हूण लोक सांगूंक पुरो. पूण ताचो अर्थ कितें तुमकां भवर्त चड आसा म्हूण अर्थ. कित्याक म्हळ्यार भवर्त आसल्यार तुमी जेजू चर्चीन येतात वय न्हू. भवर्त नासल्यार येता गी तुमी एक फावटी मेळनातले पळोवन बंद करता आसल्यार. तशें आमी चड मागण्यार बसचें आनी चड देवा चर्चीन आमी धांवता म्हळ्यार पेक्षा तुमकां कोणी सांगल्यार तूं इतलें मागणें करता तुका मेळोंक ना म्हळ्यार पेक्षा तुमी निराश जावची गरज ना. आमी निराश जावची गरज ना. आमी कित्याक येता म्हळ्यार आमकां खाली आमी मागले मेळ्ळ्यार पावना. आमी देवाक आनीक चड सोदीचे म्हळ्यार आमी जेरमाया प्रवादीच्या पुस्तकांत 33 अध्याय 33 अध्यायांत 3रे वाक्य म्हणटा कॉल टू मी, म्हाका तुमी आपया, हांव तुमकां कितें करता तुमी पळयनातल्यो संगती हांव तुमकां उगडापय करता. म्हळ्यार आमकां कितें थोडे फावटी आमी चिंता देव म्हळ्यार खाली आमकां मागले दिवंक मात्र. म्हळ्यार आज म्हज्या घरांत रेशन ना देखून हांव देवा कडेन मागता. आज म्हाका एक बरी सैरीक जाय, म्हाका आनीक सैरीक मेळना हांव देवा कडेन मागता. म्हाका एक काम मेळना हांव देवा कडेन मागता. आमकां इतलेंच थोडे फावटी सबाराक एक 90% क्रिस्तांवच्यान देव म्हळ्यार मागले दिवंक मात. पूण देव म्हळ्यार तितलेंय मोगाचें. एक्चुली आमी क्रिस्तांव म्हळ्या उपरांत आमी मागची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार आमच्या बापा मागणी आमी थंयसर माथेवाच्या 6व्या अध्यायांत आमी पळयल्यार थंय 6वें वाक्य उपरांत आमी वाचल्यार थंय देव जेजू कितें म्हणटा तुमी मागच्या पयलेंच तुमकां कितें गरज आसा म्हणून म्हाका कळीत आसा म्हणटा. देवाक कळीत आसा. खंय सांगचें जाल्यार देवान आमकां सुरवेर पृथ्वी रसच्या पयलेंच एफेसकारांच्या पुस्तकांत देवाचें उतर सांगता ही पृथ्वी रसच्या पयलेंच थंय आमी सगळीं ताच्या मतींत आसल्या मात्र न्हय आमकां कितें सगळें जाय ताणें कितें केलां पयलेंच तयार करून दवरलां मोगाचें. देखून प्रत्येक जावन केदळा आमी क्रिस्तांव. आमी क्रिस्तांव म्हळ्यार कोणें जेजूक देव म्हणून स्वीकार केला. तांणी मागची जावं दिसाची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार
जेजून केदाडा कुडसार म्हणे इट इज फिनिश्ड वय मग टेटलास्टाय म्हळ्यार देवसराचे सगळे काम मुगदला. आता कितें सगळे तुमकां जाय तें सगळें आतां तुमचें जावन जाला. आमकां तें आमचें म्हणल्यार दक्षिण कितें जाता तें आमचें जाता मोगाचें देखून. पूण आमी कितें करता आमी आतां हांवें विचारचेलें हांगा सबार जाणां भुरगीं आसात न्हय मग तांचे भुरग्यां पैकी कोण मनी भिकारी आसात की कोणाची मनी भुरगीं भिकारी आसात की आसात की सवाल विचारतना कितें बघता वय सिस्टर कितें विचारता आमच्या भुरग्यांक आमी भिकारी जावंक सोडिना वय मग कित्याक ती आमची भुरगीं. तर आमी कोणाची भुरगीं आमी देवाची भुरगीं. म्हाका आमी देवाची भुरगीं जाल्यार सगळो सर्गांनी संवसार असलो देव आमचो डॅडी जाल्यार आमी कितें करता सबार पोटी देवा मुखार आमी भिकारी जाता. म्हळ्यार आमी आमकां कितें गरजेचें तेंत मागून आसता देवा दी म्हाका देवा दी दिना जाल्यार आमी मागीर 2 हप्ते रेतीरे घेनासतनाय रावता मागणें करिनासतनाय रावता. ते म्हळ्यार आमकां हांसूंक येता. हांव ना म्हूण सांगिना कित्याक म्हळ्यार तशें म्हणून हर एकाक रिजन म्हूण न्हय. म्हळ्यार थोडे फावटी आमकां बेजार जाता जावं पुरो थोडे फावटी आमची चड पातयेनी देवा हांवें 2 हप्ते रेतीर केली आतां म्हाका तूं दिताय म्हणी आमी पातयेवनी बसता जावं पुरो तशें म्हणून देवाक रागून आमी दवरिना मोगाचें न्हू. पूण कितें म्हाका सांगूंक जाय म्हळ्यार आमचो देव आमी देवा मुखार सबार जाण आमी कितें करता देवा मुखार एक भिकारे बरी येता म्हळ्यार देवाचो शीन येता आमकां मागणें म्हळ्यार कितें जाता दी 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 गिव मी मोर देखून तांचें नांव मागीर जाता मिस्टर मोर आनी मिसेस गिव मी वय मग खाली देवाचो शीन येता. देखून आमकां देव सांगता तुमी मागा तुमकां खंडीत मेळटा पूण ताचे वरवीं चड हांव कोण म्हूण म्हाका सोदून काडा. तुमी म्हाका सोदतना कितें जाता हांव तुमकां कोण म्हूण दाखयता. कित्याक म्हळ्यार आमी कितें करता देवा मुखार येता. देखून देवा जेजून कितें केलां आमच्या देवाचें एक हांव सकाळीं ब्रदर सेबास्टियना कडेन आमी कितें करता थोडे फावटी पवित्र पुस्तक वाचता ताचे उपरांत आमी डिस्कशन करता. थोडे फावटी आमी विचारता म्हळ्यार थोडे फावटी म्हाका बोतीक आयलें तें सूख गिमून कळ्ळें जाल्यार हांवें ताचे कडेन विचारचें पडटा. देखून हांवें चिंतलें हांवें ताका विचारलें आमच्या देवाक एक उणेपण आसा कितें विचारलें आसा गे आमच्या देवा कडेन उणेपण आसा गे म्हळ्यार इंग्लिशान विकनेस म्हणटा. मागीर थोडे फावटी आमी सांगता न्हय अयो हें म्हजें विकनेस म्हणटा म्हाका न्हीद येवची एक म्हजी विकनेस वय मग थोडे फावटी आमी इल्ले आळसाय करता तें आमचें एक विकनेस. तशें आमच्या देवाक एक विकनेस आसा कितें सांगता की सांगेत की कोणा म्हणे देवा थंय उणेपण ना देव आमचो संपूर्ण वय मग. पूण तरी म्हाका एक कळ्ळें की आमच्या देवाचें उणेपण म्हळ्यार आमीच कितें म्हळ्यार आमच्या देवाचें उणेपण कितें म्हळ्यार आमच्या देवाक तो आमी नासतना ताका जियोंक ताका जायना जियोंक न्हय ताणें जिवोवची गरज ना. तो आसलो तो आनीक आसा आनीक आसतलो ताका रावोंक जायना. देखून आमी पन्नास टेस्टमेंटांत ह्या आमच्या देवाक आमच्या विना रावोंक जायना. देखून देवान केदाळ्या जेजू जल्मताना जेजून देवाचें उतर कितें म्हणटा हांव तुमकां एक भुरगो जल्मतलो ताका इम्मॅन्युएल नांव दितलें. इम्मॅन्युएल कितें देव आमचे संगत आसा. म्हळ्यार आमच्या देवाचें उणेपण कितें म्हळ्यार ताका संवसार इतलो सोबीत आसा पूण ताका तो कांय ताका गरज ना. ताका जाय आमी ताच्या भुरग्यां मदींच ताका रावूंक जाय. ताका देखून आमी पोरणे चल्ल्यान थंयसर सबार देवाची उतरां आसात. तातूंत एक्सोडसांत 25 अध्यायांत एक्सोडस म्हळ्यार निर्गमन 25 अध्यायांत 8वें वाक्य सांगता लेट मेक मी ए सॅंक्च्युरी दॅट आय मे ड्वेल एमॉंग देम. तशें तो म्हणटा म्हाका एक तुमी निवास करा. म्हाका एक कशें आर्क ऑफ द सोल्या पेट आयकल्या वय न्हू तुमी सोल्या पेट आयकल्या आर्क ऑफ द कवनेंट आर्क आयकल्या मग. आर्क म्हळ्यार त्या आर्क भितर कितें आसा थंयसर मान्ना दवरलें. म्हळ्यार देव म्हणटा तुमी म्हाका एक निवास कर बांदा म्हणटा ताका देवा कितें जाय म्हाका तुमच्या सांगातच रावोंक जाय.
पवित्र पुस्तकांत लेविटकरांच्या पुस्तकांत थंयसर देवाचे उतर सांगता लेविटकरांच्या एक्सोडसांत आमी खंयचे म्हळ्यार 25 अध्याय लेवी शास्त्रांत 25 एक्सोडस म्हळ्यार निर्गमनांत 25 अध्यायांत देव सांगता तुमकां उडास करूंक हांव तुमकां एक हिंट दिता म्हळ्यार पोरण्या सल्ल्यांत देव सबार कडेन सांगता म्हाका तुमच्या मदें रावूंक जाय म्हाका तुमकां सोडून रावूंक नाका पूण आमकां कशें लोकांक कशें जाय सांबाळटा वय म्हूण लोकांक संवसाराच्या सगळ्यांनी वचून रावूंक जाय मात्र देवा सांगता रावूंक नाका वय म्हूण आमच्यांनी देवाचे विकनेसांत समजता म्हूण आमकां बारांत वचून रावूंक जाय क्लबांत वचून रावूंक जाय खंयसर गमात मारूंक जाता थंय वचून रावूंक जाय पूण थोडे फावटी आयतारा दीस एक मिसाक वचूंक की आमकां कितें जाता बोर जाता गेल्यार अर्दे मिसाक वता येता हांव थोडे फावटी इगर्जेन पळयता मात खंयगी आसता तांची तकली खंयगी आसता थोडे फावटी तांची दिश्टी आल्तरे वयर आसना अशें बागोवन आसतात खंयगी पळोवन आसतात ह्या भुरग्यां कडेन खेळोवन आसतात ह्या दुसऱ्यांचे लॅक पळोवन आसतात खंयचे वस्तू घाला कितें केलां म्हळ्यार आमकां आमच्या देवान कितें केलां ताच्याच सारक्यासो आनी सुरूपायसो देवान आमकां केल्यार पूण आमकां मात्र तें समजना मोगाचें आमकां कशें जाय आमकां सगळें जाय संवसाराच्यो सगळ्या संगतींनी आमी बिजी जाता पूण आमकां देवा सांगात रावूंक जाय पूण आमचो देव कशें म्हळ्यार आमी नव्या सल्ल्यान पळयता देव नव्या सल्ल्यान खंय रावता हांगासर रावता की खंय रावता आमच्या काळजांत रावता तो येदो व्हडलो देव तो इतलो खालतो म्हळ्यार पूण आमच्या मात्र काळजांत आमी कितें करता सगळी खंत बेजाराय निराशा सगळी खंय आसा आमच्या काळजांत आसा आमकां मोग करच्या जर तर आमी कोणायचो मोग करता जाल्यार आमचे काळीज हांगासर आमी बसून आसल्यार कितें जाता आमचे काळीज आनी खंय वचून पावता मोगाचें आमचे मनीस म्हळ्यार तशें मनीस कितलो देव मनशाक सांगता रावूंक आशेता पूण मनीस कितें करता तितलो देवातावन पयस येता मोगाच्यान ताणें कितें कितें केल्यार कितलें डिसायड केल्यार आज हांव खाली देवा आज हांव बायबलत वाचता हांव चिंतल्यार कितें जाता सकाळीं मात्र एक फावटी बायबल ओपन जाता मागीर आमकां राती न्हिदतना उडास येता आज हांवें डिसायड केल्लें आज हांवें निर्धार केल्लो हांवें बायबल वाचचें म्हणून पूण आमकां खबरच आसना मोगाच्यान म्हळ्यार आमी देवा तावन आमी कितें जाता तितले पयस वता देखून देव कितें म्हणटा घडये घडये म्हणटा तुमी खाली मागल्यार पावना खोल म्हूण कितें करचें सोदून काडचें आमचो देव कित्याक म्हळ्यार आमकां आज म्हणसर आतां जेजू येवचो दीस लागीं जावन आयले हेणी खंयच्याय घडये देव येत मोगाचें म्हळ्यार पवित्र पुस्तकान आमी आयकता वय खंयचे माथेवाच्या 24-25 अध्यायांत कितें आसा 20वा घडी कोणूच नेना म्हण आसा वय खंयच्याय घडी कितेंच जाय कित्याक म्हळ्यार आमी आतां पळयता कित्याक ते दीस येताना कितें जाता थंय हांगा भूकंप जातात झुजां जातात सकट थंय पवित्र पुस्तकान बरयलां न्ही ना बरयलां तसो अर्थ कितें तर आतां आमी आतां आसचे दीस झुजां जातात की ना भूकंप जाता की ना आतां आमी चिंतूंक की ना झुजां इतले बेगीन सुरू जातात वय म्हूण आनीक सुरू जालें झूज आनीक रावूंक ना मोगाचें आनीक कितें जाता आनीक तांचे प्लॅन सड करनासत आमी सगळीं सांगता मेळ्ळ्या तुमी सगळीं सांगता मेळ्ळ्या आनी आमी हांकां सगळ्यांनी कंप्लीट काडून सोडया आमी झुजां जावन आसात पवित्र पुस्तकाचें कितें जाता उतरां सत जावन आसत मोगाच्यान भूकंप्यो आमी चिंतनांतले बरी जावन आसत लास्ट गेल्या त्या म्हयन्यांत आमी पळयलां वय सगळी सिटी सगळो गांवच एका दिसा भितर वेनेझुएलान कितें जालें कळीत आसा न्ही वेनेझुएलांत कितली सिटी सगळी सिटी गेली मोगाच्यान देखून आमच्या दोळ्या मुखार सगळें जाता देखून असो अर्थ कितें म्हळ्यार जेजू बेगीनच येवंक आसा देखून आमी आनीक कितें चिंता आनीक आसतलें हांवें अशें करूचें हांवें म्हजी घरां बांदूचें हांवें म्हजी आस्त भितर इतलें आस्त हांवें करतलीं आमी आनीक त्यात संवसारांत
आसां शिवाय देखून पुन्हा जेजू म्हणटा तुम्ही आणखी म्हाका सोदून काडा आनी हांव कोण म्हण जर तर देव आमकां एक फावटी कोण म्हण कळ्ळ्यार आमी कितें करता आमकां संवसाराच्या संगती विशयी आमी वचचेच म्हणना ती मेळचेच म्हणना देखून कितें करता आमी कितें आमकां गरज आसा देव कितें करता देव आमकां दिता मोगाचें देवाक देव दिनासतना केदींकच रावना देखून आमी कितें करचें आमचो देव कोण म्हण पयलीं आमी सोदून काडचें आमी कितें करता आमकां कळीत आसा आमच्या देवाक आमच्या काळजांत रावूंक जाय हांवें म्हळें एक्सोडस 25व्या अध्यायान ती बरयलां म्हाका तुमच्या मदें येवन रावूंक जाय तशेंच लेवी शास्त्रांत 25 आनी 26 अध्यायान 26 अध्यायान 20 आनी 6 अध्याय आमी वाचल्यार थंयसर देव कितें उलयता म्हाका तुमच्या मदें येवन रावूंक जाय कित्याक त्या देव लोकां मदें येवन म्हळ्यार ताका एक आर्क करतना आर्कांत येवन देवाची महिमा येताली देव थंयसर रावतलो आतां मात्र जेजू कितें म्हणटा इमॅन्युएल देव त्या वेळार आमच्या मदें जियेतलो पूण आतां तो जेजू आमच्या भितर जियेता मोगाच्या ह्या खातीर त्या जेजू कडेन आमी उलोवचें वय मागणें म्हळ्यार आमी त्या जेजू कडेन उलोवंक येतना तो आमचो डॅडी जावन आसा तो आमचो आतां भुरगीं कितें करतात आमचे कडेन भीक मागतात की मम्मी म्हाका वाड मम्मी म्हाका दी मम्मी म्हाका तें जाय तें तांणी इसाडचें प्लीज म्हाका दी मम्मी म्हणून इसाडटली म्हाका जाय मम्मी म्हाका वाड मम्मी ती केदाळे बेग करना वय कित्याक तांणी इसाडच्या पयल्याच आमी कितें करता सगळें रांदून तांकां जाय जाल्लें तांच्या भुरग्यांचे आतांची आवय बापूय भुरग्यांक कितलें दवरतात म्हळ्यार पयल्यांक तांचे एका भुरग्याचे एका क्लासीचे फीस बांदून मात्र चिंतलेली आतांचे आवय बापूय तांकां सगळें तयार करून दवरतात ती कितले गोंयटात म्हळ्यार तांकां मात्र न्ही तांच्या भुरग्यांच्या फुड्यार लागीं जाय जाली सगळी आस्त सगळें करून दवरतात वय तर आमी आमकां आमच्या भुरग्यांची तितली खंत आसा जाल्यार आमचो देव आमचो डॅडी कोण जावन आसा आमचो देव जावन आसा ताणें कितें केलां सगळें आमकां तयार करच्या खातीर ताणें कितें केलें जेजूक त्या कुर्सार मरचें बरें केलें मोगाच्यान केदाळ आमकां तें सत आमकां तें कळीत आसा जे वय जेजून आमचे खातीर कुर्सार मेला ही सगळीं बेसांवां आमची जाल्यार म्हणल्या उपरांत आमी कितें करचें मागणें करूंक येताना आमी भिकाऱ्या बरी इसाची गरज आसा की आमी इसाची गरज ना ताच्या बदलाक देखून जेजून कितें केलां मातेवाच्या वंजेलांत 6व्या अध्यायान तें तुमी मागतना देखून तें मागणें आमच्या बापा मागणें थंयसर बरयलां मागणें करच्या पयल्याच देव कितें म्हणटा तुमकां कितें गरज आसा तें सगळें म्हाका कितें जाता कळीत आसा तुमी इसाची गरज ना ताच्या बदलाक तुमी अशें मागा म्हणटा म्हळ्यार तें मागणें म्हळ्यार आमी कितें करचें म्हळ्यार देवा ते आमचो संबंध आमी दवरसा ताची ते आमचो डॅडी जर तर गल्फांत आसा गल्फांत आमकां 1 वर्स उपरांत येताना आमी कितें करता राखून रावता ना आमी राखून रावता ताचे कडेन उलयता आमी ताचे सांगात वेळ स्पेंड करता ताका सोडून आमकां वचूंक नाका थंय गेल्यार आमी सांगात वयता तशें आमी आमच्या देवा कडेन येताना आमी कितें करचें आमी खाली इसारून घेवचें न्हय आतां चिंता तुमची भुरगीं येवन तुमी 1 वर्स उपरांत ह्या घडोवन एक दिसा घडोवन सांजेर घरा येतात जाताना तुमचे भुरगीं येवन डॅडी म्हाका 1000 रुपया दी सांगून काणयोन रुमांत वचून बसून परतून दुसरे दीस येवन तशेंच डॅडी आज म्हाका 2000 दी म्हणून सांगून काणयोन सदां रुमांत वचून बसल्यार तुमकां कशें भोगता ना तुमकां एक थँक्स म्हणना ना तुमकां एक हक करिना तुमकां एक काणयोन एक किस करिना या तुमकां एक उमो दिना या तुमकां कशें आसा विसरना जाल्यार तुमकां कशें भोगता बरें भोगता गे काय जाता दूख जाता आमच्या भुरग्यांनी आमी सांगलें आयकना आमकां इतलें दुखता गे मागीर आमी कितें करता अयो कितें गे जालां आमच्या भुरग्यांक दयाकर मागणें करा म्हणटा आमी वय आमची भुरगीं आमच्या सांगाता ना जाल्यार आमकां तितलें दुखता जाल्यार जर तर आमी कोणाची भुरगीं आमी
देवाची भुरगीं त्या देवाक जर तर आमी हर एक दीस ताचे संगत आमी वेळ खर्च करिना जाल्यार म्हळ्यार आमी कितें करता खाली गरजेचे मागूंक मात्र येताना कितें जाता त्या देवाक बेजार जाता मोगाचें ना देखून देव देखून आमच्या बापा मागना थंयसर कितें कितें शिकयता म्हळ्यार देखून जेजू म्हणटा तुमी मागता आसतना अशें मागा म्हूण शिकयता जाल्यार आमकां मागूंक वता आसतना आमकां ही समजणी आसाची की पयले आमचो देव कोण जावन आसाचे आमचो देव आमचो डॅडी म्हूण आमकां कळीत आसाचे तो आमचो बापूय म्हूण आमकां कळीत आसाचे आमी ताची भुरगीं आमी ताची भुरगीं म्हणल्या तक्षण आनी थंयसर म्हणटा आमच्या बापा सर्गींच्या म्हळ्यार आमचो बाप खंय आसा आमचो बाप ह्या भुंयतलो बाप न्ही आमचो बाप सर्गार आसा सर्गार कितें आसा सर्गार उणेपण आसा की खंयच्या खंय थंयसर खंयचेय उणेपण ना कोणाक देवान सर्गाचे विजन दाखयला मोगाचें आनी येदोळणासर आमी पळयल्या आयकल्या पैकी थंयसर सर्गाचे रोड कशे आसात थंय भांगराचे मारोप खंय थंयसर मरण म्हणलें ना थंयसर कितें जाता कितलीं झाडां कितले तण आमी गुटयल्यार कितें जाता तें बिलकुल मरण आतां जिवीत मात्र आसा मोगाचें तेंची जेजून कितें म्हणलां हांव वेकेन्सी येता तुमकां आपोवन व्हरून येता थंयसर कित्याक म्हज्या बापाच्या घरात तुमकां कितें आसात सबार कुळां आसात म्हणटा एक्चुली थोड्या कडेन इंग्लिशान पुरा मेन्शन म्हणटा मेन्शन म्हळ्यार ल्हान घरां न्ही व्हडली व्हडली रावळेरां देवान आमकां तयार केल्यान थंय मोगाचें न्हू म्हळ्यार सर्ग म्हळ्यार तशें आसा मोगाचें न्हू सर्गार कांयच उणेपण म्हळ्यार आसना देखून आमचो देव थंयसर खंय आसा आमचो देव सर्गी आसा वय मो देखून आमी मागतना कितें जाता ही सर्गार आसची आमची बेसांव कितें जातात आमकां मेळटात मोगाचें आमच्या भुमीन कितें जाता कितेंच उणेपण जायना देखून आमी मागणे करून घेता आसतना आमी गेल्ल्या तक्षण आमी देवा कडेन यो देवा हांवें कितले मागणे करचे हांवें कितले घंटे करचे तुका कळीत ना हांव 2 वर्सां जावन ब्रदर सेबॅस्टियनचे रेतीरेक वचून आसा आज म्हणसर म्हाका आनीकी हांवें मागले सगळे मेळोंक ना आमी कितें करता थंयच वचून आमी उलयता मोगाचें पूण आमी कितें करचें पयलें आमकां कळीत आसा जे आमी खंयसर आयला आमी आमच्या डॅडी लागीं आयला मोगाचें तो डॅडी खंय आसा तो सर्गार आसा देखून सर्गार कशें कशें सर्गीन तशें भुमीन कशें तो सर्गार थंयसर कितें खर नासा तो कितें करता ताका तें आमचे सांगत हांगा भुमीर करूंक जाय म्हळ्यार भुमी सर्ग कसो आसा तशेंच ताका ही भुमी कितें करूंक आमकां ताका सर्गार रावचें बरें म्हळ्यार आमकां कितेंच उणेपण जायनातलें बरी करूंक ताका जाय मोगाचें ना देखून आमी कितें करीचें बापा तूं सर्गार आसय आमी ताची भुरगीं जाय जाल्यार आमी कशें आसाचे आमी ताचे बरेंच आसाचे आमचो देव कसो आसा उपरांत कितें म्हणटा तुजें नांव पवित्र जावय मो आमचो देव पवित्र आसा ताचे थंय खंयचीच काळोखाची सकत ना मोगाचें ना म्हळ्यार खंयचेंच ताचे थंय वायट आसना देखून आमकां कळीत आसा जे जर आमी त्या बापायची म्हळ्यार त्या पवित्र देवाची भुरगीं जाल्यार कशीं आसाचे आमी केदाळे कशें आसाचे पवित्र आसाचे मोगाचें ना खंडीत जावन तशें म्हणून आमी चिंत्या आमी पक्का केला हांव सुकोन पडला म्हणून आमी चिंचे गरज ना कित्याक म्हळ्यार कित्याक जेजून आमची पक्का बक्षिल्यांत आमी जेजू सरशीन येताना आमकां कळीत आसा जे आमी कित्याक त्या देवाची भुरगीं जाल्या म्हळ्यार कित्याक कशें आमी त्या देवाची भुरगीं जाल्या सगळींच्या बापाची आमी भुरगीं कशीं जाल्या म्हळ्यार केदाळ आमी जेजूक देव म्हणून स्विकार केले केदाळ आमी जेजूक देव म्हणून स्विकार करता कितें जाता आमची पक्का बक्षतात मोगाचें ते काळीज आमचे थंय आसा जे आमची वय आमची काळजां सॉरी आमची पक्का बक्षनांत आमी सबार फावटी मागणें करून घेता पूण आमचे थंय ते गिल्ट फील आसता अयो हांवें आज पातक केलें आज हांवें काल पातक केलें अयो म्हाका गत्ता जेजू वय तुका दिवंक देवा तुका दिवंक कांय ना पूण हांवें पातक केल्ल्यान आज म्हाका मेळना म्हण आमी कितें करता त्या दृश्टीन आमी येता मोगाचें देखून आमी
देवा मुखार येत असताना आमकां कळीत आसा जे आमी त्या जेजूक केदळा स्वीकार केला. आमची पत्का बॉक्सलान घेना. तर आता तुमकां सर्गाक तुम्ही वतात घेना. कितले जाणां सर्गाक वतात? कितले जाणां धैर्य आसा आमी खंडीत सर्गाक वता? कितले जाणां? सगळ्यांकी ना थोड्यांक मात्र. व्हेरी गुड. विन्सेंट सर्गाक वता पण आमकां तितलें धैर्य आसा जे आमी तशें म्हणून हांव सांगना पाताक करूंक सांगना. हांवें पाताक केलेली सांगता म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता पयल्या जुवांच्या पत्रांत. जर तर एक फावटी तूं पाती येताय तुजी पत्कां बॉक्सलान उपरांत तूं देवा समोर गो जाल्यार कितें करताय? तूं पाताक फाटी पडयनाकात. तुमी पाताक करिनात ते. समजता गे? एक फावटी आमी पाताक करनासतना रावूंक जाता की ना? पाताक करनासतना रावूंक जाता. कित्याक जायना? त्या खातीर कितें आसा जे पवित्र आत्म्याची फळां आमचे ते आसा जे सोंसणीकाय आसा जे तक्षण राग करचे न्हय. एक कोणाची सूख दिसली म्हणटना आमी पळयचे कित्याक ती सूख जाली. ह्या राग आयल्यार राग एकल्याक येता पूण राग आयल्या तक्षण कितें करचें ताका ॲक्शन आमी करूंक नजो वय म्हळ्यार राग आयल्या तक्षण आमी कितें करचें? तक्षणच गाळी दिवचे. ताका जर्चे करचे न्हय. ताका आमकां राग येताना आमी कितें करचें? राग एकल्याक येता कित्याक म्हळ्यार मनीस देवान तशें केला पूण त्या रागाची ॲक्शन मात्र आमी कित्याक म्हळ्यार केदळा कायनान कानीक भेटयले वय कायनान कानीक भेटयतना देव म्हणटा देवाक ताची कानीक मानवना. देखून थंयसर कानीक मानवना म्हणून पवित्र पुस्तक पूण देवान ताका कायनाक सांगूना पूण केदळा कायनाच्या अंतस्करणांत कळ्ळें आबेलाची कानीक पळयल्या तक्षण कित्याक म्हळ्यार ताणें कितें एक्चुली हर एकल्यानी रगत म्हणून व्हरोंक बली पेटोवंक आसली. कायनान तें कळीत आसलें पूण कायनान कितें केलें? तितलें चिंतून हांव एक शेतकार म्हज्या तोट्यान कितें आसा तें तूं तो हाडून येता मोगाच्यान. आनी केदळा कायनाची कानीक मानवंक ना म्हणल्या तक्षण देवाचें उतर म्हणटा कितें? ताका राग येता खंय. राग येताना देव ताका थंयसर चान्स दिता. तूं कित्याक रागार जालें म्हणटा तुजें तोंड कित्याक भावलां म्हणून विचारता. कित्याक म्हळ्यार ताणें देखून ताका कितें करता? ताका तें कळीत आयल्या तक्षण राग आयल्या तक्षण नेक्स्ट कितें करूंक येता तो? थंयसर ताच्या भावाक जीवश मारूंक येता. चिंत्या ताका ते चान्स आसलें. ताका राग आयलो म्हूण कळल्यार ताणें कितें करी येतालें? तक्षण देवा कडेन बॉक्सान मागीत आसलें. देवा तुका कितें हांवें दिवचें म्हणून इसार येत आसलें वय देखून राग आयल्या तक्षण राग येवचो सहज मनशाक. राग आयल्या तक्षण आमी कितें करचें? आमी सुस्तीकायेन रावचें. एक दीस मदर तेरेसा कळीत आसा वय सगळ्यांकी. मदर तेरेसा कितें करताली? ती तिच्या भुरग्यांक वीक म्हळ्यार सकड दुकानांनी वचून वीक मागतले म्हणे इसारन हाडटले. म्हज्या भुरग्यांक कितें म्हणी डोनेट करा दिया म्हणून ती इसारतले लोकां कडेन घरांनी वचून. एक दीस एका बेकरीक ती येता. त्या बेकरीक त्या मनशाक हिचे वयर मस्त राग आसता म्हळ्यार ही जेजूक पाती येता आनी सगळ्यांकी जेजूस अशीन वाडटा म्हणून तेदळा ती वचून इसारता म्हज्या भुरग्यांक कितें तरी दी म्हणल्या तक्षण तो कितें करता? तिच्या तोंडाक कितें करता? शिंपी उडयता. तेदळा ती राग करता गी ती म्हणटा ती कितें म्हणटा म्हळ्यार तुवें उडयली शिंपी ती हांव म्हाका खाण घेता पूण तुज्या भुरग्यांक म्हज्या भुरग्यांक कितें तरी तुका दिवंक जाता जाल्यार दी. तितल्यानच सांगता मोगाचें तिच्या त्या सोंसणीकायेच्या तिणें ती करणी तो मनीस पळयतना कितें जाता? तो बदलता मोगाचें. कित्याक म्हळ्यार केदळा आमचे थंय ती पवित्र आत्म्याची फळां आसतना कितें जाता? पवित्र आत्म्याची सकत काम करता मोगाचें. पूण आमी कितें करता? राग आयल्या कोणी आमकां केल्ल्या तक्षण आमकां तक्षण कितें करता? आमी देवाचे दूत आसले आमी कितें जाता? देवसराचे दूत जावनी जाता कधीच. एका घडये भितर आमी कितें करता? पळोवंक वचना आमी कोणाची भुरगीं त्या घडये म्हणून. देखून कोणीय आमकां
रागडयल्या तक्षण आमी कितें करचें स्वस्तिकायेन रावचें मोगाचें आमी थंय राग करची गरज ना आमी बॉम्बे एका घरा गेल्ल्या मोगाचें थंयसर त्या आवयक भुरग्यांनी मागण्याक येचें म्हणून तिका एक आशा म्हणून ती भुरगीं मागण्याक येनातली पळोवन कितें केलें आवयन आमच्या मुखार जोर रडोंक सुरू केलें कित्याक तिका तिका कितें दुखलें म्हळ्यार आमकां ताणें निग्लेक्ट केलें म्हणून देखून हांवें म्हळें आमी राग केलो गे आमकां रागयलो गे आमी राग करूं ना हांवें म्हळें तूं तशें बेजार करिनो तुवें देखून आमी हांगा आयल्या न्ही आयल्या तक्षण कितें करता ती भुरग्यांनी तक्षण येचें म्हणून आमी एक्सपेक्ट करूं नजो आमचें काम थंयसर कितें कोटी सकत आसा ती आमी पयलें बांदून घालीचें कित्याक म्हळ्यार ती भुरगीं देवाची भुरगीं तांकां तें कळीत ना देखून आमी राग करून वय तुज्या भुरग्यांनी आमकां मर्याद दिवना म्हणून आमी तक्षण पाटी आयल्यार जाता गे तशें जायना मोगाचें ना देखून आमी कितें करचें स्वस्तिकायेन चलतना कितें जाता उपरांत ती सगळीं त्या कांय भुरगीं आमचे सांगाता मागणें करूंक आयलीं मोगाचें ना देखून त्या भुरग्यांक जाय तितली ग्रेस्त आवय बापायनी दिल्या तांकां गरज ना कित्याक म्हळ्यार तांकां तितली गरज म्हणून भोगना तशें म्हणून ती भुरगीं मागणें करिनात ना मागणें करतात तांच्या खुशे प्रकार पूण आवयक कशें जायचें सगळें हांगासर कशें मागणें जाता तशें जायचें म्हणून आशा आसली मोगाचें ना देखून आमी कितें करचें मागणें करता आसतना एक आमकां कळीत आसा जे आमी कितली पवित्र आसा म्हळ्यार आमचें थंय कितलें उणेपण आसा देखून आमी मागण्याक गेल्ल्या तक्षण आमी देवा कडेन एक थंय इल्लो वेळ बसून आमी कितें करचें आमकांच आमी पळयचें मोगाचें वय हांव म्हज्या डॅडी सशीन आयल्या आज हांव ताचे बरी आसा गी आज हांवें राग केला गी आज हांवें कोणा कडेन आमी राग दवरला गी आनी की म्हज्या काळजांत बेजार आसा गी म्हूण आमी कितें करचें इल्लो वेळ बसून कितें करचें ताचे विशयान आमी चिंतीचें मोगाचें ना तेन्ना कितें जाता देव आमकां कितें करता देव आमची पत्कां बक्षिता गिना देवान येदोळस आमची पत्कां बक्षिल्यांत देखून आमी पडटलो थंय वचून अयो हांवें पातक केला हांवें पातक केलां अयो हांवें पातक केलां म्हज्या भुरग्यांनी पातक केलां म्हाका मेळना म्हणून सांगची गरज ना आमकां कळीत आसा जे वय हांव डॅडी मुखार आयल्या हांव म्हज्या बापा मुखार आयल्या हांवें ताचे बरें जायचें जाल्यार डॅडी जावं पुरो हांवें पातक केलां पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान कितें केलें तुवें म्हाका बक्षिलें म्हणून आमच्या तोंडांत हे जे केदाळा थंयसर जेजूचें नांव येता केदाळा जेजूचें रक्त आसा आमी उडास करता कितें जाता देवाचें काळीज कितें जाता मेळट जाता मोगाचें न्हू देव कितें करता आमचें काळीज आमची पत्कन तो पळयना बदलाक तो जेजूक आमचें थंय पळयता मोगाचें न्हू देखून आमी कितें करचें मागोवंक वता आसतना आमचें तें गिल्ट फील आमी काडचें मोगाचें न्हू खाली मागोवंक येतना मात्र न्हय केदाळे आमी एक कितें करचें पवित्र आत्मा कडेन कितें करचें कृपा मागूनच आसाचें मोगाचें न्हू तेदाळे कितें जाता तेदाळा देव आमचो बाप जाल्या तशें कितें जाता आमी ताची भुरगीं जाता तेदाळा आमी देवा कडेन कितें विचारल्यार कितें जाता आमकां तें मेळटा मोगाचें न्हू देखून थंयसर देखून आमकां कळीत आसा जे एक देव आमचो बाप जावन आसा आमी ताची भुरगीं जावन आसा आनी तो खंय आसा तो सर्गार आसा जर तर ताका कितें करूंक जाय सर्ग कशें आसा तशेंच ताका ह्या भुमीर आमी करूंक जाय मोगाचें न्हू देखून आमकां ती केदाळ समजून येता वय देखून ती समजून तशें केदाळ जाता म्हळ्यार आमकां कळीत आसा जे आमचो देव आमचो बाप तो पवित्र जावन आसा ताचें नांव पवित्र जावन आसा देखून आमी ताचे बरी पवित्र जावंक आसा आमचें नांव ही हांगासर एक पवित्र नांव जावन उरोवंक जाय मोगाचें न्हू तेदाळे कितें जाता तेदाळे ताचें राज हांगासर येता मोगाचें न्हू ताचें राज आमचें थंय येता आनी कितें जाता आमकां कितेंच उणेपण जायना आमकां कितेंच आमच्या जिणेंत उणेपण आसा म्हणून जर तर आज सकाळी आमी ह्या 2-3 म्हयन्यांनी कितें करता म्हळ्यार आमकां थोडी स्टुडंट आसात त्या स्टुडंटाची आमी कितें करता फीस भरता त्या खातीर आमी 3 म्हयन्यांत न्हू कित्याक म्हळ्यार आमी आमच्या घराचें भाडें भरूं ना कित्याक म्हळ्यार भरूं ना म्हळ्यार आमकां तशें तो अंकल ताका कळीत आसा आमी
देवाचे काम करना सांग देखून तो केदेंग सांगका ई सारी ना केदाळ आम्ही महिना घडे घालता घालिना म्हणना देखून या पटी दोन आम्ही एप्रिल जाऊन कितें करता आमचे या पटी थोडी स्टुडंट चड आसात आनी अमाउंट इलो चड आसतना आमी कितें केलें देखून आमी अकाउंटांत आमी घालून ताचे भाडे आमी घालून घातले आनी सेम टायमाक कितें जालें सबॅस्टनचे अकाउंटान दिलें डिस्टर्बन्स आयले मोगाचें आमी काल सबॅस्टन मागणे करनासलो ताणें देवाक सांगलें थंय देवा हांव सगळें करता वय हांव करची चूक जावं की पुरो हांवें म्हजें जावं पुरो तो अंकल इसारता या इसारना तें आनी एक गजाल हांवें म्हजें भाडें बरी जी घरां म्हाका तुवें ते 30,000 दिजे म्हणून काल ताणें मागले थंय आनी आज सकाळीं ताच्या अकाउंटांत ते 30,000 आयल्यात मोगाच्यान ते खंय जावन आयल्यात म्हणून आमकां कळीत ना तो ताच्या अकाउंटांत चेक करतना खंय कळना खंय जावन तांकां कोणाचें नांव ना मोगाच्यान देखून आमी कितें सांगचें देखून आमी कितें उलयतल्या बॉम्बे आमी आमचें काम करना आयला वय आमी कितें करूंक आसा तें आमचें काम आमी केलें आमकां कितें जाय कोणे दिचे आमच्या देवान दिचे वय तो आमचो डॅडी ताणें आमकां दिजे मोगाच्यान कित्याक देखून सबॅस्टन सांगता म्हाका देवाच्या अकाउंटाची वळख ना त्याचे अकाउंट कितले आसा खंयचे आसा कळीत ना देखून हांगासर कळना म्हाका कोणे पयशे धाडल्यात न्हू तसो देवान कित्याक देवाचे अकाउंट खंयचे म्हणून आमकां कळीत आसल्यार आमी सांगेत देवान ह्या अकाउंटांत जावन जाल्यार आमच्या देवाचे अकाउंट कितलेंय व्हडलें आसा आनी ताका खंयचे नंबर आमकां कळीत ना मोगाच्यान देखून हांव कितें सांगता जर तर आमचो देव डॅडी जाल्यार कितें करता आमच्या घरच्यान कितें करता आमी काल सांगल्यार पुरो तो कितें करता मोगाच्यान तो आमच्या अकाउंटांत पयशे घालता आमकां कितें ताका सर्ग कशें आसा तशें ह्या भुमींत करूंक जाय मोगाच्यान देखून तो आमकां तशें करता देखून आमी कितें करचें पयलें आमचो देव कोण म्हणून काली समजल्यार पुरो आमचो देव करिनातलें एकच एक काम आसना मोगाच्यान ताका कितें करूंक जाय कशें सर्ग कशें आसा तशेंच ह्या संवसारांत ताका करूंक आसा देखून तो हांगासर जेजू कितें म्हणटा त्या खातीर ताच्या उपरांत सांगता कितें तुजें राज येवं तुजी खुशी जावं आमी देवा कितें करूंक आसा देवा म्हज्या जिणेंत तुजी खुशी जाय न्हय म्हाका आज रेतीरे वचूंक नाका आज म्हाका काय आसा तें तियात्र काय आसा आज म्हाका थंय वचूंक आसा जेजू आज एक दीस म्हाका थंय वचूंक हांव येता जेजू तूं रागार करनाका या जेजू आज म्हाका एक दीस मिसाक वचूंक नाका आज एक मुवी आयल्या हांव म्हज्या भुरग्यांक कन्यान मुवी येता वय तशें आमी कितें करता सगळें आमकां थोडे फाटी हर एक फाटी देवाची खुशी करूंक आमकां कश्ट जाता वय एक दीस मिटींग आसता हर एक हप्त्यांत ती येतात देखून मिटींग हर एक हप्त्यांत आसतात आज एक दीस हांव भायर वयता आज एक दीस म्हाका म्हजे फ्रेंडाचें एंगेजमेंट आसा वचना जाल्यार कितें जाता तें सांजे 7 वरां जाल्यार आमकां 4 वरांच आमकां रेडी जावंक आसा वय ना जाल्यार तांकां बेजार जाता आमच्या देवाक बेजार जाल्यार कांय बेजार जायना कित्याक म्हणल्यार देवाक दिसना वय आमकां देव दिसना पूण आमचो इश्ट आमकां हर एक दीस ताचें तोंड पळयचें म्हळ्यार आमी कितें करता देखून आमी हर एक फावटी कितें करता देवाची खुशी करूंक आमी पळयना मोगाचें त्या खातीर हर एक फावटी आमी कितें करता खंयची देवाची खुशी आसा म्हणून आमी करता देवाक खुशी जावचे बरी करता देवाक संतोश जावचे बरी करता अयो कोणाय की राग येवन दी पूण म्हाका बेजार ना म्हाका म्हज्या देवाक संतोष दिवंक जाय म्हाका म्हज्या देवाक मात्र म्हाका दुखोवंक नाका देखून केन्ना आमी कशें चिंता मोगाचें जाल्यार कितें जाता देवासान आमचो संबंध कितें जाता सडटा मोगाचें देखून आमचो मागणे करचो आमचो उद्देश कितें जायचें म्हळ्यार म्हजो आनी देवाचो संबंध कितें जायचें सडयचें आमी केदाळा आमी देवासानी आमचो संबंध सडयता जाल्यार देव कितें करता देवा विशयी तो आमकां आनीक संख्यो कळयता मोगाचें कित्याक म्हळ्यार आमी पातयेन आमी केदाळा भोंवडटान रावता कितें जाता आमकां देव मिरेकल करतना कितें जाता भोंवडटा सकता की ना
बाबाक सट आमकां तेदळा आमी कितें करता लास्ट टायम आमचो बाबा संग ब्रदर आयजनेलो आसा ताका आयल्या तक्षण म्हणालो म्हाका ताप येता सिस्टर ब्रदर प्रेयर करून दी म्हणून आनी ताणें प्रेयर केलें हांवें विचारलें ताप आसा जाल्यार कित्याक येता पयलेंच ताका इल्लेशें आंगार दूख आसा आनी म्हळें तुका पयलेंच दूख आसा अंकल तूं कित्याक आयलोय ना तशें वखद मेडिसीन हाडून आयला पूण मेडिसीन कांय घेवंक ना पयले ब्रदर सबास्टन म्हाका प्रेयर करून दी म्हणालो आनी ब्रदर सबास्टनान प्रेयर केलें तसो ताप गेलो की ताणें मेडिसीन कांय घेवना वय की ब्रदर देखून लास्ट वीक सांगतलो म्हाका टेस्टमनी दिवंक आसा म्हणून ताणें सांगलें हांव विसरलें प्रेज एंड वर्शीप ताका दी म्हणलें हांवें म्हळ्यार कितें जाता हांव पळयता त्या भावाक आमचें मागणें सुरू केल्ल्या दिसाक हांवें चिंता आमचें 3रे वर्स ताच्या कुडींत कितली दूख आसा ताका चलोवंक कश्ट जाता मोगाचें पूण 3.5 वरां हांगा येवन बसता तो 3 वर्सां ताणें एक दीस मागणें सुकोवना 3 वर्सां 3.5 वर्सां तो येवन आसा ताका कितलें मागलें मेळ्ळां या मेळोना तें इम्पॉर्टंट न्ही तो तें चिंतिना तो कितें करता कोणी कालय जावन हांव हांगासर मागण्याक येता मोगाचें कितें जाता देव हें सगळें पळयता आनी कितें करता एक दीस सगळीं बेसांवां तो पळोवंक ताका दिता मोगाचें आमचो देव कितें जावन आसा आमच्या देवाक कितें जाय म्हळ्यार ताचे सांगात आमी कितें करीचें संबंद पयले दवरीचे देवाक जाय तितलेंच तूं कितलो संबंध दवरता आमकां मागलें कांय दिसाना जावंक पुरो म्हाका मेळना पूण तें आमच्या दोळ्याक मागूं दिसता पूण सरकार वताना कितें जाता थंयसर ताका कळीत जाता तो ताणें तुजे खातीर कितें तयार केला म्हणून आनी एकलो भाव ब्रदर फिलीप येतलो हांगासर त्या भावाक पेशंट इतको सिरियस जाल्यार ताणें पयलें सांगचें ना म्हाका मागण्याक आपोनर म्हाका ब्रदर सबास्टनान प्रेयर करून दी ताच्या उपरांत म्हाका डॉक्टरा कडेन व्हरी नाका म्हूण सांगतलो मोगाचें ताणें त्या दाडाकी ताणें मोराचें आसलें म्हणून देवान ताचे थंय आसची ती मागण्याची आशा ताका किडनी डायलिसीस जातालें तरी तो 2-2.5 वर्सां कितें करतलो हांगा येतलो मोगाचें येवन बसतलो आनी ताका थोडे कान खावनूच जाल्यार आमी हांगा दिताना तो पातयेन खातलो मोगाचेर ताचेर तो दुबाव करनातलो आतां आमी हांव कितें सांगता म्हळ्यार कितें जाता केदार आमी देवा मुखारान बसता मोगाचें आमचे कश्ट आमकां दिसना कित्याक आमकां कळीत आसा देवाचें समाधान आमचे थंय येता मोगाचें देखून आमी देवाक कितलो वेळ दिता कितें जाता देवासान आमचो संबंध सडटा आमकां कळीत आसना जर तर आमकां खंय वचून बसयत खंयसर वचून आमचो वेळ पाड करीत जाल्यार कितें जाता दुस्मान आमकां कितें करता सगळें ताचे प्लॅन करता मोगाचें आमी मरतना कितें जाता देवाचे आत्मे आमचे बदले कितें जाता देवसराचे आत्मे येवन आमकां व्हरतात मोगाचें मागीर मेल्या उपरांत आमकां थंयसर समाधान आसना आमचो आत्मो थंयसर विश्वभर आसना मोगाचें तितले मात्र ताचे उपरांत कितें जाता तस्सो कठोर कितें करता आमच्या कुटुंबांत येवन डिस्टर्ब करता देखून आतां तुमी चिंता जावंक पुरो अयो हांव येवन बसता म्हाका केदाळा मागलें मेळटा म्हणून कळीत ना तुमी सबार जाणांक चिंता जावंक पुरो पूण देवाचो वेळ कसो देवाक काल हांवें आयकलें देवाक एक दीस म्हळ्यार कितें खंय 1000 बरें खंय तर देवाक आमचो 1 वर्स म्हळ्यार देवाक एका घडये बरी म्हळ्यार आमी 1 वर्स मागणें केल्यार देव कितें चिंता एक घडी मागणें केल्यार मात्र ताणें देखून देव लागता आसतलो आनी थोड्यो घडयो देव मागणें करून दिवन देखून मोगाचें न्हू आमी देवाच्या दृश्टीन आमी पळयत आनी कितें जाता देव ताच्या वेळार आमकां दितना तो आमी इसरल्याचेर न्ही मागल्याचेर न्ही आमी चिंतल्याचेर न्ही चड आमकां दिता आनी तो कितें करता हांव केदाळे सबार फावटी सांगलें एक 2 जाण अणभवार्थी त्यांच्या मागण्याच्या जाग्यार मागणें घेतले खंय आनी एकलो कितें करतलो एकलो 2 दीस गेलो कांय मागलें मेळना दोगांयकी मेळ्ळे गेले 0 मात्र आनी एकलो 2 दीस वचून म्हाका 2 0 मेळ्ळे कांय मेळना म्हणून ताणें मागचें बंद केलें आनी एकलो मागलें मेळोनी मेळनासतना वचून तरी एक दीस येतलो खंय
देव 0000 घालून आयलो. एक दीस देव असो दीस आयलो, त्या दीस देवान कितें केलें, तांच्या 0च्या मुखार कितें केलें, एक 1 ऍड केलें मोगाच्यान. कोण 2 दीस येवन गेलो ताका कितले खाली 100 बेसांवां मात्र मेळ्ळी. कोण हरी एक दीस येतलो कितें जालें ताका लेख नातली बेसांवां मेळ्ळी मोगाच्यान. आमचो देव तशें जावन आसा. त्या खातीर आमी कितें करचें, मागणें घेवचें म्हळ्यार आमी ताचे भुरगीं जावन येवचे, ताचे कडेन संबंध दवरूंक येवचे सोडून आमी भिकारी बरी येवचें न्ही. आमी केदाळे भिकारी मात्र जावचें न्ही. दी म्हाका आज हांवें मागणें केलें आनी हांव 3 हप्ते येता, 3 हप्त्यांनी तूं मागलें मेळना जाल्यार हे आमी कंडिशनां घालचें न्ही मोगाच्यान. देव कितें करता, सडन एक दीस कितें करता मोगाच्यान, आमकां मागले हर एक दिता. त्या खातीर आमी देवा मुखार येताना कशें येवया, भुरग्यां बरें येवया, ताचे ते संबंध सोडूंक येवया. जाल्यार कितें जाता, देव आमकां विविध रितीच्यो म्हळ्यार पयलीं आमकां खाली मागूंक मात्र, आमकां येदोळ आमकां मागूंक मात्र कळीत आसलें जावं पुरो. उरल्या दिसांनी कितें करता, तो पवित्र आत्म्याच्या फळांनी भरता, पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरता मोगाच्यान. आनी एक दीस कितें करता, तुमकां अशी समजून दिता की तुमी हेरांक जेजूक दिवन तांकां जेजूस अशी आश्चर्य करता. म्हळ्यार देव आमकां कितें करता, हर एक दीस ताच्या जल्म्यान आमकां भरता मोगाच्यान. त्या खातीर आमी उडास करया. मागणें म्हळ्यार खाली कितें जाय आमकां इसरचें न्ही, या ग्रोसरी लिस्ट हाडची न्ही. बदलाक मागणें म्हळ्यार कितें, देवा तें संबंध दवरूंक आमी शिकया मोगाच्यान. तर निमाण्या बेसांवाक उबे रावया.